नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत मायमुगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. दाबोळी विमानतळ व्यावसायिक आणि नागरी कामकाजा खातीर बंद करपाच्या निर्णयाक गोवा सरकारान मान्यताय दिल्याचे खबरेचेर खासदारान लोकांचेर विश्वासघात केल्याचो केला आरोप. मिरा भागातलो निषेध तिसऱ्या दिसा आता मेरेन सरकारा कडल्यान प्रतिसाद मेळोंक नाशिल्ल्यान निदर्शकांनी निराशा उक्तायल्या. तशेंच आमदारान सुवातेर भेट दिवंक नाशिल्ल्यान थळावे ताळावल्यात. फोंड्या वाठारांत चोरांनी पुलिसांक दिला आव्हान. 2 देवळां, 1 बंगलो फोडून चोरांनी काडलो कुज्जो. आनी आतां खबरो विस्तारान. दाबोळी विमानतळ व्यावसायिक आणि नागरी कामकाजा खातीर बंद करपाच्या निर्णयाक गोवा सरकारान मान्यताय दिल्ल्याचे खबरेचेर दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विर्याटो हांणी चिंता व्यक्त केली. संसदेत उलयतना खासदार विर्याटो हांणी संबंदीत फायली पयलीच प्रक्रिया करपा खातीर हालयल्यात अशी गुप्त म्हायती मेळ्ळ्या अशें उक्तायलें. हो निर्णय धक्को दिवपी अशें म्हणत गोंयच्या लोकां कडेन केल्लो विश्वासघात. अशा निर्णयाच्यो जोडणी आनी राज्याच्या अर्थवेवस्थेचेर गंभीर परिणाम जावंक शकता आनी बंदी चालू उरल्यार आपूण ओगी रावचे ना अशी शिटकावणी खासदारान दिल्या. आमकां खबर गमल्ली आसा कॉन्फिडेन्शियल सारकी आतां इन पार्लमेंट गोंयचो सरकार कॉम्प्रोमायज जाल्ले आसा सेंटराक फक्त आपणाचे मिनिस्टर हे कदेली सांबाळपाक गोंयांत आनी तांणी ओके दिला. सेंट्रल मिनिस्ट्रीक सांगला की ओके तुमी दाबोली एअरपोर्ट बंद करपाक जाता म्हणसोर कमर्शियल अँड सिवील ऑपरेशन्स. दिस इज व्हेरी शॉकिंग बिट्रेयल ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. आनी आमकां याद येता की 2009-10 तेन्नाची UPAची चेअरपर्सन श्रीमती सोनिया गांधी तिणें लोकांक गोंयचें आश्वासन दिल्लें की दाबोली एअरपोर्ट केन्नाच बंद जावचें ना. इट वील रिमेन ओपन अलॉंग विथ मोपा फॉर ऑल सिवील ऑपरेशन्स. आनी ताच्या नंतर देन प्रायम मिनिस्टर डॉक्टर मनमोहन सिंग ताणें कॅबिनेट डिसिजन घेतिल्लें की दाबोली वील ऑलवेज रिमेन ओपन फॉर कमर्शियल फ्लायींग अलॉंग विथ मिलिटरी. हायस जें कितें आमकां कळून आयलां कॉन्फिडेन्शियल जाल्लें भितर आय बिलीव फायल ऑलरेडी मूव जाल्ली आसा. आनी हे पळय मंत्री हांगा आयिल्ले सांगपाक की वी हॅव कम टू टेल नॉट टू क्लोज फोटी सगळे तांकां आपयल्या सांगपाक आमी दाबोली बंद करता आनी यू हॅव टू कंट्रोल द पीपल ऑफ गोवा नॉट टू एज्युटेट. हें आमकां हें मेवलां इन्फॉर्मेशन मेवलां. दीस इज अ बिट्रेयल बॅकस्टॅबिंग ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. आमी ओगी रावचे ना. सगळ्या लेवलाचेर आमी आवाज करतले. वी वील फोर्स दीस गव्हर्मेंट टू टेक बॅक द डिसिजन बिकॉज क्लोजिंग डावन दाबोली म्हणजे इट इज एक इकॉनॉमीक दाणो मारलेल्या भशेन आमच्या लोकांचेर. सगळ्या लोकांचे जॉब वेतले. ऑलमोस्ट 4.5-5 लाख लोक डिपेंडंट डायरेक्ट ऑर इनडायरेक्ट ऑन टुरिजम एंड बिकॉज ऑफ दाबोली एअरपोर्ट. सो असले बिट्रेयल असली गद्दारी पळय केल्या गोंयच्या मिनिस्टरांनी केन्नाच माफ करचे ना. आमी तांकां दाखोवन दितले आमी गोंयकार रात गोंयकार आनी कशें आमचो हक पळय आसा तो आमी दवरपाक जाणो. देव बरें करूं. मिरा भागातलो निषेध आमकां बंदारा नाका आयज तिसऱ्या दिसा पावलो. आतां मेरेन सरकारा कडल्यान प्रतिसाद मेळोंक नाशिल्ल्यान निदर्शकांनी निराशा उक्तायल्या. तशेंच आमदार गणेश गांवकारान निषेध सुवातेचेर अजून भेट दिवंक नाशिल्ल्यान थळावे चाळावल्यात. ह्या आंदोलनाक तेंको दिवपाक आदले आमदार खासदार येयले आनी आमच्या बरोबर बसले. तेंको जाहीर केलो म्हणून जायना. कृती करप तितलीच म्हत्वाची. आमदारान हाचेर तोडगो काडचो अशें थळाव्यांक दिसता. जर हो प्रकल्प बंद जायना तो पर्यंत हें आंदोलन फाटीं घेवचें ना तसो इशारो थळाव्यान दिला. ते कशें आसता पॉलिटिक्स जेन्ना आमदार जेन्ना ह्या मतदारसंघान निवडून येता तेन्ना ही लोकांची खंय तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी तेजी आसता. ह्या मतदारसंघान जे कितें घडटा लोकांचे विचार आसा लोकांचे सेंटिमेंट्स आसा हे खंय तरी तेणें समजोन हे मुखाल्ले लेवलार पर्यंत पावोवपाचें काम हे आमदाराचें आसता. पूण आमी आयज पळयलें की आमकां काल सरकाराचेच म्हणटा तशें भाग जे ZP जावं एक्स आमचो MP एक्स MLA विनय तेंडुलकर तशीच पंचायत मंडळ हांगा येयलो आनी आमकां तेणी सांगलें की आमी तुमच्या फाटल्यान आसात.
पूण आमी तेंच्याय कडेन एकूच डिमांड केलो की पळय कशें आसता येवन हांगा आपूण फाटल्यान आसा म्हणून सांगप इजी बट तेजेर एक्ट करप तितलेंय म्हत्वाचें आसा. सो आमी तांकां सांगलां तुमचें आमकां बेश्टी आश्वासनां नाका, खंय तरी तुमचें हें जाय, मिन्स तुमी एक्शनूय घेवपाक जाय. जावं ती खणारे मारून दवरले इलिगली ते खंय तरी 2 दिसां भितर पुरोवपाक जाय, अशें खंय तरी एक्ट करपाक जाय. आतां ते जो आमदार जो आसा आमदारान खंय तरी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. आमदाराक हो इश्यू सगळो खबर आसा, 2 वर्सां जालीं हो इश्यू आसा. येन्ना म्हणल्यार तर म्हाजे येन्ना म्हणल्यार हो इश्यू एक्चुअली सॉल्व जावपाक जाय आसलेलो. आमकां आनी हांगा येवपाक पडपाक जायच नासलेलें. आमदार म्हाका दिसता आमदाराक कितलो सरकारूय विश्वासान घेयना काय असोय आमकां एक डावट आसा, काय आमदार जाणून बुजून हे अशें करता. हे कांय प्रश्न आमकां सगल्यांक पडलेले आसा. आतां पळोवया मुखार स्टेप आमदार कितें घेता आनी कशें कितें जाता तें. पूण आमी आमचो एक ठाम आमी निश्चय केला, जो पर्यंत हो बंधारो हांगा स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमचें हें आंदोलन चालूच उरतलें. मॅडम आयज तुमचो आमकां बंधारो नाका म्हणून 3रो दीस आसा, तुमी हांगा बसलेले आसा. कितें सरकारा कडल्यान कितें रिस्पॉन्स बीन येयला तुमकां असो कितें? अजून पर्यंत आमकां सरकारा कडेन कांयच रिस्पॉन्स येवना. पंचायतीची सरपंच आयली, सगळ्या तेणी तांकां न्यूज दिला काय आजून आमकां एक आमच्या आमदारांनी कोणेच आमकां आजून रिस्पॉन्सान घेवना. आनी हेजे फुडें आतां कितें म्हणून आमकां कांयच कळना. तुमी कंटिन्यू हांगा आमी कंटिन्यू जो पर्यंत आमकां न्याय मेळना तो पर्यंत आमी हांगा कंटिन्यू बसतली. असो बंधारो रावल्यार कितें प्रॉब्लेम जातलो तुमच्या गांवांत? बंधार जावप म्हळ्यार पयलीं आमचो सगळो एनवायरमेंट पेड्ड्यार जालो. दुसरी म्हटल्यार लोकांची कितें झाडां पेडां कितें आसा ते पेड्ड्यार जालें. फाल्यां काय बंधार बांदलो, कितें पंपींग कितें तरी स्टार्ट केलें, त्या आवाजान लोकां भुरगें मेन म्हळ्यार शिक्षण पेड्ड्यार जालें. हा, एक मनीस कोणी बरो नासता, कोणी हार्ट पेशंट आसा की तेजेर कितें प्रभाव जातलो. हा, आनी ही लोकवस्ती जी आसा पळय ती सामकी लागीं आसा. हा, आमच्या हांगच्यान डिस्टन्स कितलें आसा हांगा बंधारी तुमी आतां पळया, तुमकां खबर आसा ही घरां कितल्या डिस्टन्साचेर आसा. हेजो गव्हर्मेंटान मातसो तरी विचार करपाक जाय आशिल्लो. ओके, आतां तुमी कितें डिमांड करता पंचायती कडेन आमदारा कडेन? पंचायती कडेन आमदाराक आमी इतलेंच डिमांड करता, जो हो बंधारा हाडला तो तेणी कॅन्सल करचो आनी आमकां रिटर्न दिवचें. जरी तर आज आमदार हांगा आयलो जायत तेणे आमकां आश्वासन दिवन वचचें न्ही, आमकां तेणे रिटर्न कितें केन्ना दितलो कितें म्हणटा सांगूनच तेणे हांगचो वचचो, नाल्यार तेणे हांगा येयन जाल्यार सुद्दां कथा येता. आयज मिराबाग हांगा जे लोक धरणे आंदोलनाक बसल्या त्यांचो 3रो दीस आनी खंय तरी लोकांक अजून न्याय मेळना. आनी असो एक प्रश्न निर्माण जाता की गोंयांत जेन्ना लोकांक कितें कसलो जो डेव्हलपमेंटाचो जो प्रोजेक्ट येता तो नाका जाल्यार खंय तरी लोकांक आयज रस्त्यार देंवचें पडटा. ही परिस्थिती जाल्ली आसा. तुमी पळयलें फाटल्या दिसांनी चिंबलाचे लोक जशे रस्त्यार देंवले तशे आयज मिराबागान हांगा लोक 3 दीस जाले हांगा बसलेले आसा की त्यांची कोणूच दखल घेयना. खंय तरी बीजेपीचे काल एक माजी आमदार विनय तेंडुलकर येयलो, तशेंच झेडपी येयलो, सरपंच येयले आनी तितूंतल्यान एक असो प्रश्न निर्माण जाता की खंय तरी बीजेपी वर्सीस बीजेपी जाता काय कितें. खंय तरी भाजपाचें सरकार हांगा हो प्रोजेक्ट हाडटा आनी खंय तरी दुसऱ्या वाटेन भाजपाचे आजी माजी कोण आसा ते लिडर हांगा येवन हांकां समर्थन दिता. तितूंतल्यान एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता की लोकांक खंय तरी एक मुर्खान काडपाचे प्रयत्न चालू आसा काय कितें. तुम्ही पळयतात की लोक हांगा रात दीस हांगा बसोन आसता, आमकां बंधारो नाका ही मागणी करता. खंय तरी तेंचे कडेन आजून पर्यंत तेंचो लोकल आमदार जो गणेश भाऊ गांवकर जो सभापती आसा तो आज पर्यंत हांगा पावल्लो ना आनी तो आजून पर्यंत हांगा कित्याक येना असोय प्रश्न लोकांनी उपस्थित केल्लो आसा. तेंच्यांनी मागणी केल्या की आमदाराक जर हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपा जाय जाल्यारूच तेणें हांगा येवचो, हांगा येवन लोकांक बेश्टी आश्वासनां दिवची न्हू अशी मागणी आयज लोकांनी केल्ली आसा. तर हेची मुखाल्ली अपडेट तुमकां आमच्या प्रायम टीव्हीचेर मेळटली. पळयत रावात प्रायम टीव्ही गोवा. फोंड्या वाठारात चोरांनी पुलिसांक आव्हान दिलां. 2 देवळां, 1 बंगलो फोडून चोरांनी काडल्यो फुज्ज्यो. उजगांव, धवळी आनी बोरी ह्या वाठारात चोरी केल्ल्याचे उक्ताडार आयले. फोंड्या पुलिसांनी फॉरेन्सीक पंगडा वांगडा 3 सुवातींनी पंचनामो केलो. फुडलो तपास चालू आसा. पयल्या प्रकरणात भवानी सिद्धपुरुष देवळाच्या जनेलां फोडून पार उजगांव देवळा भितर सरोन दानपेटी आनी भांगराचो अलंकार चोरून व्हेले. दुसऱ्या प्रकरणात सत्यनारायण देवळाच्या धवळीचे दार फोडून रोख रक्कम आनी मोलादीक वस्तू घेवन पळून गेले. तिसऱ्या चोरी प्रकरणात फोंड्या मडगांव बोरी ब्रिज सर्कलाक लागसार कॉस्तान्सिओ कुटुंबाच्या बंगल्याचे मुखेल दार फोडून भांगराची वस्ती आनी मोलादीक सोरो घेवन पळून गेले. 2-3 ह्या टायमाक जाले आसपाक जाय. ह्या वटेच्यान दार फोडून भितर सरल्या
दोन्ही फाटपेटी आमचे ओपन करून 10-15 हजार रुपये वेले आसतले कॅश व्हॅली आसली. कॅश. पुलीस येयल्ले? आनी कितें आसना. पुलीस येयल्ले हांगासर? पुलीस आयिल्ले, पुलिसाचे सगळे हे करून गेले ते. मागीर Forensic lab येयल्ले? Forensic For lab unit? आयले, मागीर डॉग स्क्वॉड आयले. सगळे आपले तेंच्यांनी इन्व्हेस्टिगेशन करून गेले. बरें, हांगसर CCTV कॅमेरा आसा देवा? CCTV कॅमेरा ना. काय नाही. सध्या कितें जाता हांगसर मेळटा ते गोंयांत चोरयो जाता भरपूर आनी सध्या आतां पुलिसाचें पेट्रोलिंग वाडपाक जाय अशें दिसता तुका वाडपाक जाय अशें दिसता. रातच्या टायमार? कित्याक CCTVचेरूय तूं इजिली धरपाक शकना कित्याक ते तोंडां बांदून बीन येता आयले जाल्यार. एटलीस्ट जर तर पुलीस जर तर रावंडाक येवपा लागले जाल्यार मातशें इजी पडटलें. तितकें तांकां भंय आसतलो पुलीस भोंवता म्हणून. तुम्ही आता पहिलं या थंडीच्या दिसांत रातचे म्हणटा चोरयेचो फोंडा तालुक्यात म्हणटा तो सामको सुसळो जाल्लो आसा. प्रत्येक कडेन देवळां ही फोडीत आसा. आतां जर पळयतलें जाल्यार उजगांव पार हांगासर भवानी देवीचें देवूळ आसा तें तांणी फोडलेलें आसा. सायडीच्यान खिडकी आसा तितूंतले ग्रिल्स ओपन करून भितर गेल्ले आसा आनी थंयची फंडपेटी चोरलेली आसा. हो तांचो सुसळो चालूच आसा. आतां उजगांव जाल्यार तेच बरोबर तेंच्यांनी परत मोर्चा आपलो हितून येयलो. धवळे सत्यनारायणचें टेंपल आसा तेंच्यांनी सायडीचें दार ओपन केलां, थंयचे ग्रिल्स काडल्या आनी भितर गेल्ले आसा आनी थंयच्यो दोन फंडपेटी आसा त्यो चोरलेल्यो आसा. म्हणजे जे कमिटी मेंबर म्हणून सांगता कितें आमी लास्ट 15-20 दिसां पयलीं ती फंडपेटी काडलेली आनी तितून कमीत कमी 15,000चो टार्गेट आसता आनी आतांय तुमी 15 ते 16,000चो टार्गेट आसतलें अशें तांकां हे भितरले सगळे हें केल्लें आसा. म्हणजे सामान व्हेल्लें आसा, गर्भकुडींतलें हें केल्लें आसा, काही देवीच्या आंगावयल्यो वस्ती व्हेल्ल्यो आसा. असो सुळसुळाट चालू आसा. त्याच बरोबर तेंच्यांनी परत ते हितून बोरये गेल्ले आसा. बोरये थंय एक चर्च हें आसा, बंगलो आसा. त्या बंगलान एक जाणटेली दीसभर आसता पूण रातची नासता आनी तेंच्यांनी थंयसर कितें फुडलें दार ओपन करून मोडलेलें आसा आनी भितर गेल्लें आसा आनी भितरलो सोरो व्हेल्लो आसा. सोरो व्हेल्लो, मुदयो व्हेल्ल्यो आसा, पयले सरपळी व्हेल्लेले आसा आनी हे चोरांक सामकें एक पद्दतशीर म्हणजे जशें करून मॉनिटर करून दीसभर ते म्हाका दिसता मॉनिटर करता आनी खंयची कोण व्यक्ती ना अशें पळोवन तेंची चोरी करपाचो सुळसुळाट फोंडान चालू आसा. आनी हे फोंडा पुलीस स्टेशनांत सामकें एक हेंच आसा, आव्हान आसा. पूण फोंडा पुलीस अशी जे हे आसा ते कार्यवाही करतले अशी म्हाका खात्री आसा. आनी लोकांची मागणी आसा जे पुलीस पळय ते टायमिंगाचेर जे पळय हें करता पेट्रोलिंग करता तेजो टायमींग सायमल्टेनियस चेंज करचो जेणे करून जे चोर आसा पळय न्ही ते तांकां खबर आसा अमकेच टायमार हांगा पेट्रोलिंग जाता ते मातशें तेंच्यांनी मातशें सिक्रोनायज करचें हे सायडीच्यान ते सायडीच्यान करचें आनी पेट्रोलिंगाची गस्त ही वाडोवची जेणे करून हे खंय बारीक भुरटे चोर आसा ते जे देवळां फोडटा तेंचेर मातशें कंट्रोल येतलें आनी ताका धरतले. कारण गोंयांत आतां जर पळयता जाल्यार खुबशे मायनॉरिटी लोक हांगा येयल्ले आसा आनी ही कामां करता तांकां ते भायल्या गांवांत ते सामकें इजी जाता आनी तीच टॅक्नीक ते हांगा गोंयांत वापरता आनी ते अशें तरेन आपलो दिसाळो हे करता. दीसभर ते शांत आसता, खंय तरी पयशे बी मोडटा आनी रातभर हेंचें चालू आसता. कारण गोंयांत आतां थंडीच्या वातावरणांत जाल्लें आसा आनी हिका चोरी करपाक बरेचशे पावतात. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता फोंडा पुलीस स्टेशनाक तुमी बरें करता, हेज्यान बरें काम करून ह्या पुलिसांक हांकां चोरांक मातशें सामकें वेवस्थीत धरतले अशी खात्री आसा. राती कितें जालें अशें म्हणजे सकाळी फुडें भटान फोन केलो 8 सुमार की परत एकदां देवूळ फोडलें म्हणून. कितें म्हणटकीर आपूण म्हणलेलो भितर वचना आपूण ताणें मागीर एटर्नीक सांगलें. एटर्नीन कंप्लेन लॉज केली आनी आमी आतां आयल्या. फाटले म्हाका दिसता नोव्हेंबर एंड दोन अडेच म्हयने पयलीं 2.5 म्हयन्या पयलीं अशेंच फोडलें कितें आनी ताजें कांय मेळूंक ना क्ल्यू. आतां कितें घालां? आतां देवाच्या आंगार जे कितें दागिने फावटी गर्भकुडीन एंट्री केल्ली आसा आनी जे देवाच्या आंगार जे कितें भांगर कितें घातिल्लें आशिल्लें जसो मणी म्हणनाका नथ म्हणनाका तेजे कानांतले ते घेतिल्ले आसा. CCTV दिश्टी पडटा? CCTVन दिश्टी पडटा. CCTVन मनीस दिश्टी पडटा पूण तो मास्क ते वॉटेवर ते पुलिसांचे हें घालून आसा न्ही आयडेंटिफाय करपाचें. आमकां इतलेंच सांगला. आतां हे फावट खंयच्यान गेलो तो? फाटल्या पे गेल्लो त्याच सायडीच्या हातूंतल्यानूच गेलो, जल्मांतल्यानूच गेलो. अंदाजीक कितले किमतीचे सांगपाक शकना आमी कित्याक जाणा ते डोनेटेड आशिल्ले आनी खूब पोन्ने ते भांगराचे. पुणून ताजे कॅरेट कितकें, ताजो कॉस्ट कितको किंवा ताजे वेट कितको कोणें हें करिना. आतांचे जाल्यार आमी ताजो वेट बी घेतात, कॉस्ट घेता. तेन्ना पयलीं म्हणजे ते खूब पयलींचें आसा तो रिकॉर्डूय चड आसतलें. यूथ फॉरवर्डान गोंयच्या राज्यपालाक मेळोन गोंयांतल्या
बिट्स पिलानीच्या कॅम्पसात जाल्ल्या आत्महत्या प्रकरणासंबंधी निवेदन सादर करून पारदर्शकता आणि न्याय सुनिश्चित करपा खातीर स्वतंत्र चौकशी करपाची मागणी केल्या. बिट्स पिलानी कॅम्पसात आतापर्यंत सजणाचे आत्महत्या प्रकरण जाल्ले ताचेर खोलायेन अभ्यास केल्या नंतर असे दिसले की परीक्षा लागीं पावतकूच हे जास्त स्ट्रेस जाल्ल्या कारणान ही घटना घडल्या. पण तरी सुद्धा एकतर्फे आसूये जर हे अशें जाता जाल्यार हाचेर उपाय काय ना काय कितें असो प्रश्न युवा फॉरवर्डाच्या भुरग्यांनी उक्तायलो. सरकार हाचेर कारवाय करिना कित्याक असोय प्रश्न केलो. ना 1 फेब्रुवारी 2026 जी बिट्स पिलानी कॅम्पसान जो सुसायड जाला त्या रिलेटेड आयज आमी आमच्या ऑनरेबल गव्हर्नर सरा मेरेन एक रिप्रेझेंटेशन दिवपाक आयज हांगा आयिल्ले. फर्स्ट ऑफ ऑल आयज तुमच्या मार्फत हांव आमच्या ऑनरेबल गव्हर्नर सराचे मनाकाळतांचे आभार व्यक्त करता, कित्याक ताणें आपलो मोलादीक वेळ आमकां दिलो आनी फक्त वेळ दिवंक ना पूण ह्या वेळान आमी जे कितें तेंचे पर्यंत सांगूंक सोदताले जे सोल्युशन आसूं ते तेंच्यांनी मन लावन आयकून घेतले. त्या खातीर तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां कितें जाल्लें की जेन्ना ही केस जाली तेन्ना आमची सगळी टीम आसा पळय आमी सगळ्यांनी मेळोन एक डिटेल ह्या सगळ्या पॅटर्नाचेर स्टडी करपाक स्टार्ट केली. 6 डेथ थंयसर जाल्यो. सो आमी एवरी डेथ आहा पळय ती सिरियसली स्टडी करपाक लागले, तेजेर रिसर्च करपाक लागले आनी रिसर्च करून अशें कळून येता की सगळ्यांच्यो सगळ्यो डेथ आहा पळय मागीर ते 2024 डिसेंबर ते फेब्रुवारी 2026 पर्यंत त्यो 6 डेथ आसा त्यो एग्जामी लागीं पावता पावता अश्यो डेथ जाला. सो ह्या पॅटर्ना वयल्यान अशें इंडिकेट जाता की स्ट्रेस कूड बी द फॅक्टर, वन ऑफ द फॅक्टर बिहायंड ऑल दीस इन्सिडंट्स. आतां जर स्ट्रेस जर इतलो आसा जाल्यार इन्स्टिट्यूशन कितें करता आनी ड्यू टू स्ट्रेस ह्यो जर केसी जर घडटा जाल्यार प्रश्न असो येता की हेका सुसायड म्हणप काय मर्डर म्हणप हो प्रश्न येता. सो आयज हेज्या फुडें सुद्दां दुसरो प्रश्न आमच्या मुखार येता तो म्हटल्यार की इन्स्टिट्यूशन आहा ते आपणाचें नांव धापपाक ट्राय करतले. इलायट इन्स्टिट्यूशन ते कितें जालें तरी तांकां कसलोच दाग तांचेर नाका. बट फुडलो प्रश्न आमच्या मुखार येता तो म्हटल्यार गोंयाक आमचें सरकार आसा काय ना, ही वस्त आसा काय ना. कारण सरकार आसा जाल्यार 6 डेथ जाल्यो, रिपोर्ट्स म्हणटा ते गोंयाच्या मुखार येयना, जनरल पब्लिकाच्या मुखार येयना. आमच्या बाब विजय सरदेसाय सरान फाटल्या दिसांनी म्हटलेलें की इन्स्टिट्यूशन भायले, भुरगे भायले, पूण हे मरता पळय ते गोंयान मरता आनी हेचो दाग गोंयचेर पडटा. सो म्हाका दिसता की आयज हो दाग आमकां गोंयचेर कसोच नाका आनी अशे इन्सिडंट आहा पळय ते खंयच्याच इन्स्टिट्यूशनान जावपाक जायना. वी आर अगेन्स्ट दीस. सो आमी त्या खातीर एक ऑफिशियल रिप्रेझेंटेशन सबमीट केला आनी आमी तातूंत डिमांड केला की एक इंडिपेंडंट इन्क्वायरी आसा पळय ती जावपाक जाय आनी इंडिपेंडंट इन्क्वायरी जावन जे रिपोर्ट्स आसा पळय ते आमकां ट्रान्सपरंट रितीन गोंयच्या फुड्यान गोंयच्या जनतेच्या मुखार येयल्लेले जाय. कारण अशें बेजिकली रिप्रेझेंटेशनाचे इतलेंच म्हणणें आशिल्लें की जे रिपोर्ट्स जाले, इन्व्हेस्टिगेशन जाल्ले तेजे रिपोर्ट्स आसा ते पब्लिकान आउट करपाचे आनी दुसरें म्हणल्यार एक इंडिपेंडंट हाय लेवल इन्क्वायरी घालपाची. जशें की रितिकान सांगिल्लें डिसेंबर टू फेब म्हणल्यार 6 डेथ्स जाल्ला. नाव ऑल दीस 6 डेथ्स मे बी फॉर डिफरंट रिजन्स, मे बी फॉर डिफरंट कन्सर्न एंड इन डिफरंट वे, बट तातूंत भितर कितें तरी कॉमन आसतलें बिकॉज ऑल ऑफ देम हॅव बीन कॉज्ड इन द सेम इन्स्टिट्यूशन. आतां एक डेथ जालो ताजेर इन्क्वायरी बसयली, ताजेर मेजर्स हाडले. दुसरी डेथ जाली ताजेर इन्क्वायरी बसयली, ताजेर मेजर हाडले. बट हाजो इम्प्लिमेंटेशन फेल खंय जाता. इवन आफ्टर सो मेनी एक्झाम्पल्स, इवन आफ्टर सो मेनी इन्सिडंट्स जर तर आमकां आउटकम मेळना जाल्यार हांगा इन्स्टिट्यूशन सुद्दां फेल जाता एंड समवे द गव्हर्मेंट इज ऑल्सो फेल्ड इन हँडलिंग दीस टायप ऑफ सिच्युएशन्स. आज ते त्या इन्स्टिट्यूशनान जाता, फाल्यां ते गोंयान आनी खंयच्या इन्स्टिट्यूशनान जातले. तेन्ना सुद्दां समज आमची गव्हर्मेंट चूप बसतली जाल्यार स्टुडंट लायफ आनी स्टुडंट्साक कोण उतर दितलो, तांचो आवाज कोण फुडें करतलो. ऑल दीस इन्सिडंट्स हॅव बीन हॅपन ड्युरींग द टायम फ्रेम ऑफ एक्झाम्स, मे बी फॉर स्ट्रेस ऑर एनी अदर डिफरंट इश्यूज. बट हाजेर एक इंडिपेंडंट इन्क्वायरी जाय जाचे आमचे गोंयकार आनी आमच्या स्टुडंट्साक कळटलें की रिजन कितें एंड हाव वी कॅन डील विथ दीस इश्यूज इन डिफरंट इन्स्टिट्यूशन्स. प्रतिनिधी मंडळाक जाप दितना राज्यपालान चौकशी अहवाल जाहीर करतले अशें आश्वासन दिलें. यूथ फॉरवर्डान ह्या आश्वासनाक येवकार दिलो आनी विद्यार्थ्यांचे कल्याण आनी आत्मविश्वास परतून मेळोवपा खातीर पारदर्शक चौकशी करपाची गरज आसा अशें परतून सांगलें. की एक इन्क्वायरी ते बसयता म्हणून हाचेर आनी दे वील ट्राय टू मेक द रिपोर्ट्स पब्लीक, जनरल पब्लिका खातीर ते अवेलेबल करपाक ट्राय करतले अशें म्हणून आमकां तेंच्यांनी सांगलां. आतां आमचो एक हें जाता की एक रिस्पॉन्सिबल नागरीक म्हणून आयज आमी हांगा येयला. आमी जो पर्यंत आमकां उतरां मेळना तो पर्यंत आमी उगी रावचे ना. परत एक 15 दीस जाले की आमी परत जाप विचारपाक हांगा येतले की कितें जालां तें, कित्याक लायफ इज ऑल्सो नॉट अ जोक.
बेतीवेऱ्या श्री शांतादुर्गा निल्लेकरीण देवळात 4 भामट्यांनी देवळाचे नळे काढून देवळात प्रवेश करून फंडपेटी केली साफ. अंदाज 20 ते 25 हजाराची चोरी जाल्या असो पुजारीचो अदमास. ताची CCTV फुटेज कॅमेऱ्यात रेकॉर्ड झाल्या. पळयात. पुजारीचे म्हणणे की 2 दीस पयलीं अशीच घटना घडलेली. तांच्यांनी पूर्वतयारी करून ही चोरी केल्या असो दुबाव उक्तायलो. आमच्या रुमाची खिडकी मोडून चोरी केल्या अशें उजवाडाक आयलें. आतां पुलीस कागाळ केल्या अशें फुडें सांगलें. जालें कितें, हांव सायडीक रावता, देवस्थानाचेर तो जागो आसा. सकाळचे सदचे पुजेक म्हणून हांव भायर सरलो. पयलें म्हज्या दाराक भायल्यान कोणे तरी खिळी घाली आनी अशेंच वर्सभर पयलीं जाल्लें आनी तेन्ना बारीकशी चोरी जाल्ली. म्हाका फक्त ते रिमा म्हणजे याद जालें बाबा हें कितें काय. फाटल्यान जेन्ना वचून हांवें उगडलें दार आनी पळयलें सगळीं बाकीची देवळाचे दार पळयले, देवळेचे दार पळयले, बाकीचे दशवायचे सगळीं बरें आसा. प्रॉब्लेम म्हणल्यार काय ना. आयलें हांव पुजा केली, सगळें जालें. घरा कडेन येवन हांवें मिसेसीक विचारलें बाबा तुवें भायल्यान दार घाल्लें कित्याक पयलीं आमकां जाल्लें न्ही तशें न्ही. तर आपणें घालून दोगूच जाणा म्हणजे आमी आसा हांवें घालूंक ना ताणें घालूंक ना आतां घालें कोणें म्हणून प्रश्न एक्झॅक्ट पळोवया म्हणजे कोणें घालें. वयर CCTV आहा रिकॉर्डींग म्हणून गेलें हांवें 2-2.5 वरां वचून पळयलें. पयस जाल्यार आतां हांव उलयतां ते 2 दीस पयलींची गजाल कळ्ळें. 8-9 तारखेची गजाल. 9 तारखेची गजाल. 9 तारखेची रातची गजाल आसा. 9 तारखेक फातोडेर म्हणजे 2-2.5 सुमार 4 जाण भुरगे एक 20-22-25 आसमार हुडी घालून मास्क घालून सारके भोंवतानी दिसले देवळाचे. CCTVचेर कंप्लेंट जाल्यार इमिजिएटली आमी प्रेसिडेंटाक फोन केला, आपयल्यात आनी ताणें इमिजिएट एक्शन घेतली. पुलिशेक आपयलें. पुलिसींनी तें पळयलें, सगळें पळयलें. आमी म्हाका तुमकां 2 दीस हे चड वाडयता कितें पेट्रोलिंग वाडयता सगळें इन्शुरन्स सगळें जालें. आज बघा एपिसोड तस्सो. सकाळ फुडें उठला हांव मदना फुडें न्हांवचें पडटा. थंय न्हांवपाक गेलो. पयलीं आमच्या फाटल्यान एक ल्हानशें घर आसा म्हणजे न्हांवपा पडटा घर. तें पयस जालें सगळें मॅस जाल्लें आसा. म्हणजे आयदनां हेडून उडयलें हांवें तांचे. आनी म्हणलें कितें पळयतलें जनेल काडला ताणें. आनी जनेल काडून ते भितर सरले आनी ते सगळें थंय आमचें व्हडलें कांय नासता पूण आनी मॅस करून उडयलें. म्हाका कळ्ळें कितें तरी जालां न्हू. न्हांवपाचे पयलींच सोमतो हांव भायर आयला म्हणलें देवूळ चॅक करया. देवूळ फ्रंट दारा बरी आसा तशेंच देवळी पयलीं तुजें हें पयलो आनी सेम एपिसोड 2 दीस पयलीं म्हाका भायल्यान खिळी घाली तशी हे टायम तशीच खिळी घालून दवरल्या. प्लस म्हजो अपोल भाव सायडीकच रावता ताका खिळी घालून दवरल्या म्हणजे तशें. उगडलें म्हाका कळ्ळें आतां देवूळ बरें आसा, देवळी बरी आसा, हॉलूय बरें आसा न्ही. सो आमचें म्हणलें चोर नासतलें तेन्ना सोडून दी मागीर पळोवया. न्हालो देवलो तेन्ना एक्च्युअल एंटर केलो न्ही भितर सगळें बँक क्लिनींग पयस जाल्यार घरबूड इंटॅक्ट आहा पूण भांडारपेटी पुश जाल्ली आसा. फुडें हाडल्यार ती कशी बूक जाली येदी व्हडली. मागीर बारीक डिटेल पळयत जाल्यार ताची दारां उगडल्या. मागीर कित्याक सकाळ फुडें तुका हांव सारको संग एंटर जाता भितर. संग तसो भायलो काळोख कसो आसता म्हणजे कळना. मागीर पळयत जाल्यार नळे उगडे आहा वयर. मागीर डिटेल पळयल्यार पूण तुमकां कळोन येवपा. थंयच्यान दारां कितें ताणें 2 दीस पयलीं पळय सर्वे करून गेल्या न्ही ते एकदम म्हाका दिसता सर्वे करून गेला आसतलें काय न्ही. आनी थंयच्यान थंय एक प्लॅटफॉर्म कशें कितें म्हणा थंयच्यान ते भितर आयल्या 4 जाण एकटो भायर आशिल्लो. भितर येवन ताणें भांडारपेटी फोडून व्हडले तांकां हांव ना कितले आसात ते पूण थोडे घेवन गेले ते. अदरवायज बाकीचे थंय कांय भितर वचपाक ते पावना तशें. मागीर पुलिशे हांवें इमिजिएट प्रेसिडेंटाक कॉल केलो. तो आयलो इमिजिएट आयलो. पुलिशेक फोन केलो. पुलिशूय आयले म्हणजे आयले आनी नॉर्मल इन्क्वायरी जे कितें ती केली जाली. CCTV व्हेल्या हे व्हेल्या आतां पळोवया कितें. अदमास फंडपेटी कितके आसतले अशें अदमास तुमचो? अदमास म्हणजे हालीं ती क्लियर केल्ली म्हणजे सर एक 15-20-25-30 हजार 50 भितर 50 भितर आसत जाल्यार. पयलीं त्या देवळान 2 फावटी चोरी जाल्ली तेन्नाय तेंच्यांनी डिमांड केल्लो. आमी जिल्हा पंचायत फंडांतल्यान आमी हे दिसांनी हे घातलेलें आसा कॅमेरा सर्वेलन्स कॅमेरा घातलेले आसा. तेजो आमकां फायदो जालो. कॅमेरान तो कोण तो आमकां कळून आयलो. पुलीस पेट्रोलिंग तुमी सांगला तशें हांवें आनी एक मिटींग तेंचे कडेन कॉल आउट करता कित्याक 8-10 दीस पयलीं तेंचे कडेन मिटींग कॉल आउट केल्ली. तेंचे कडेन फक्त स्टाफ तांकां आनी 17 स्टाफ येवपाचो आसा. ताका लागूनय मातसो पुलीस पेट्रोलिंग म्हणटा तें कमी जाता. सो 17 स्टाफ हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन बेगींतल्या बेगीन दी म्हणून मागणी केल्या. वो 17 स्टाफ आयलो काय आमकां एडिशनल आमकां ती PCR व्हॅन ती मेळटली आनी 2 व्हिलर म्हणजे बायक पेट्रोलिंग ते आमची सुरवात जातले. सो हांव ते फॉलो करता आनी जाता इतले बेगीन म्हणजे पेट्रोलिंग सुबेज जावचें हे हांव ट्राय करता. वाळपयच्या उजो पालोवपी कार्यालयाचें उद्घाटन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी भलायकी मंत्री विजय राणे हांच्या उपस्थितीत जालें.
ह्या कार्यावळीक उजो पालोवपी दळाचे अधिकारी, झेडपी मेंबर, पालिकेचे चेअरपर्सन प्रसन्ना गांवस हजर असले. उक्तावण सोहळ्याक मुख्यमंत्र्यान सांगले की भलायकी मंत्र्याची मागणी आशिल्ली की मामलेदार आणि डेप्युटी कलेक्टर हांची चड गरज पडटा आणि त्या खातीर बेगीन जाग्याची पळोवणी करून नवीन कार्यालय बांदपाची तजवीज करतलो, जेणे करून लोकांक बरे तरेन मदत जातली. दुसरी मागणी आशिल्ली की विकसीत भारत ह्या पंतप्रधान येवजणे खाला देश कसो डेव्हलप जातलो आणि वाळपय 70 कशी विकसीत जातली हाचेर भर दितलो. तशेंच विश्वजिताक सरकाराचो 100% तेंको आसतलो अशें मुख्यमंत्र्यान जाहीर केलें. आपण करता असताना म्हाका खूप खोस भोगता. विश्वजीत राणे यांच्यानी रिक्वेस्ट केल्या प्रमाणे ऍक्च्युली हांवें ताका आतांच म्हटलें की म्हाका डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार ऑफिस इज अ प्रायोरिटी आनी ते जाता तितके बेगीन हे पुराय जावपाक जाय. ताच्या खातीर तांच्यांनी लँड स्पेशल सायडीक आशिल्ली ती बेगिनाच बेगीन एक्वायर करून वन ऑफ द बेस्ट फेसिलिटीज, कारण ह्या दोन ऑफिसांनी लोक जे आसा हे सातत्यात कायम जे डेली लोक जर खंय वयता आसत जाल्यार त्या मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांत त्याची थंयसर बऱ्यो फेसिलिटीज लोकांक दिवपाक जाय. म्हणून जाता तितके बेगीन त्या ऑफिसाचे इनिशिएटीव्ह म्हणजे GSIDC घेवपाक लायल्या, कारण बऱ्यो फेसिलिटीज लोकांक मेळच्यो. तातूंतल्यात विश्वजीत राणे यांनी मुद्दामून आनी एक गजाल मेन्शन केल्ली, कारण आमी पळयता की आमी एक ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या विजनरी नजरेच्या सकयल ओव्हरऑल देशाची डेव्हलपमेंट करता आसतना आमी विकसीत भारत 2047 तांच्या लिडरशिपीच्या सकयल पुराय देश कसो डेव्हलप जातलो हाचो विचार करीत आसा. आमकां स्वार्थाना मुद्दामून सांगता आमी सातत्यात पळयता की इट इज अ नेशन फर्स्ट, सेकंड पार्टी आणि थर्ड मी ह्या पद्दतीन भारतीय जनता पार्टीचे सगळे लिडर्स हे काम करता. आणि म्हणून तर विकसीत भारत 2047, विकसीत गोवा 2037 हाच्या खातीर काम करता आसतना बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळ्यांक मेळचें. मागीर ते लायट आसतली, उदक आसतलें, रोड आसतलो, इन्शुरन्स आसतलो, दिव्यांगा खातीर इक्विपमेंट आसतलो आणि हे सातत्यात मेळचें म्हणून तर आमी 24/7 काम करता. 70 सारख्या भागात विश्वजीत त्याच्या खातीर कंटिन्युअसली काम करता आणि त्याने आताच जे सांगले की आम्ही दोघूय जण मिळून त्या पुराय 70 भागाचो विकास करपा खातीर सातत्यात तुमकां जी मदत जाय ती 100% मदत ही तुमच्या खातीर सदोदीत मेळटली. हांवें उलयताले की आमकां हे डेप्युटी कलेक्टरांचे पूर्ण रेव्हेन्यू लँड आहा आनी रेव्हेन्यू लँड जितके आमी यूज करूं शकता तितके म्हाका दिसता एनक्रोचमेंट बी जावचें ना. सरकाराचे इन्फ्रास्ट्रक्चरचे प्रोजेक्ट आमी हाडूंक शकतले आनी ते मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी ताका हात घातलेले आसा. आनी हांवें तितूच विनंती केल्या की म्युनिसिपल इलेक्शन जेन्ना जातले मे म्हयन्यान तेजे पयलीं आमी जर घालूंक शकले तर एटलीस्ट प्रोसेस चालू जातलो आनी योग्य तरेन आमी ते फुडें व्हरूंक शकतले. आनी एक लँडमार्क प्रोजेक्ट जातलो कारण सगळे फेसिलिटी सगळे ऑफिसीस म्हणजे लोकांक सगळे कडेन वचपाची गरज पडची ना. एकाच जाग्यार जे इतले वर्सां पेंडींग आहा तो प्रकल्प आमी फुडें व्हरूंक शकतले. डॉक्टर प्रमोद सावंत चलयता हे सरकाराच्या माध्यमांतल्यान कामां आसूं, भुरग्यांची कामां आसूं, प्रत्येक काम ते फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार वेगळे तरेन आमकां ते फुडें व्हरपाक संदी गावतली. आयज आमकां एक जाय की एक लक्षात आमी घेवंक जाय. बाकी कोणी येवन कसलेय आश्वासनां दिल्यार त्या आश्वासनां ते पूर्ण करूंक शकचे ना. कर्नाटकाचे सरकार पळयात 4 चाकां आसता गाडयेक, 1 चाकाचेर चलता. आयज आश्वासनां कितले दिवन दी. आयज देशाचे प्रधानमंत्री आणि आयज फायनान्स मिनिस्टरान जर योग्य तरेचे आमकां सपोर्ट करूंक ना तर आमी त्यो गोश्टी आमी फुडें व्हरूंक शकना. आयज आमकां जाय, आमकां विकास जाल्लो जाय. गांवच्या लोकांक बी दिसता की आपलें राहणीमान सुदरपाक जाय आनी हें सुदरूंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता की आमी सगळ्या लोकांनी भारतीय जनता पक्ष आनी हें सरकार फुडें योग्य तरेन व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. हांव सदां मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करतना म्हणटा की आमी दोगूय जे आसा आनी आमी एकाच परिसरांतले आमी निवडून येता आणि आम्ही एकत्र रावल्यार आम्ही खूपशे नेगेटिव्ह जे प्रचार लोकांचो चल्ला तो नेगेटिव्ह प्रचार तो कुशीक उरतलो आणि योग्य तरेन आम्ही भारतीय जनता पक्षाचे सरकार गोंया राज्यात परत एकदा पूर्ण बहुमतान आम्ही हाडूंक शकतले. आणि चौथे फावट आसतले जे भारतीय जनता पक्षाचे सरकार गोंया राज्यात आम्ही परत एकदा हाडपाचो आमचो प्रयत्न. To warmly welcome all the distinguished dignitaries on this auspicious occasion of the inauguration of the newly constructed modern Walpai fire station. I extend my respectful greetings to our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, whose continuous support and visionary leadership have strengthened emergency services across the state. The inauguration of this modern fire station marks an important milestone for the town of the Walpai and the surrounding areas. Walpai is strategically located and serves as a vital link for emergency response in the Sattari region, which include the forest areas, hilly terrain,
residential zones, educational institutions, and growing commercial activities. The newly constructed fire station has been designed to meet the present and the future operational needs. The building is equipped with a modern amenities such as a spacious appliance bay, training classroom, well-designed control room, duty office, reception area, administrative office, conference room, restroom for both ladies as well as gents firefighters, a dedicated gym, pantry rooms, and other essential facilities. वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांणी सासमोळ्याच्या गणपती देवळा लागसरच्या नलाचे गाळ काडपाच्या आनी जिर्णोद्धाराच्या कामाचे उक्तावण केले. थळाव्या लोकांच्या मतान अशे व्हड प्रमाणात नितळसाण आनी जिर्णोद्धार करपाचे काम निमाणे 1980 वर्सा सुमार 5 दशकां आदीं सुरू केल्ले. वर्सा भितर व्हड प्रमाणात गाळ जमून आडखळ येवप हाका लागून खास करून पावसाच्या दिसांनी हुंवार येवपाचो हुस्को निर्माण जाल्लो. नव्यान पुराय जाल्ल्या गाळ काडपाच्या कामाक लागून उदकाचो प्रवाह खूब सुदारतलो आनी बायणां आनी भोंवतणच्या वाठारांनी उदक भरपाचो धोको उणो जातलो अशें आमदारान सांगलें. आज आमी हांगा सासमोळ्या भागान हो नल्ला इनॉग्रेशन करपाक आयिल्ले आनी जशें आतांच राजून सांगलें हो म्हणजे शेख हसनाच्या टायमाक म्हणजे 1918 बांदिल्लो नल्ला आसा. हो कॉलेप्स जावन जावन ओवर अ पिरियड ऑफ टायम डिटेरियोरेट जालो, कॉलेप्स जालो, माती भरली आनी जावनाशिल्लो. आनी मेन म्हणल्यार हो फूल जो नल्ला आसा हे सगळें जें उदक आसा तें ह्या नल्लांसून वचून मागीर दर्यान वता आनी त्या खातीर हो करप खूब गरजेचो आशिल्लो. आनी त्या खातीर आज इनॉग्रेशन जाता आसतना खूब बरें दिसता. हांवें मयूर जो WRDचो इंजिनियर आसा ताकाय सांगला थोडो एक स्ट्रेच आशिल्लो तो मातसो आमकां मिस जाल्लो, तो घेवन आशिल्लो एस्टिमेटान. तोय म्हणून सांगला ह्या कामा बरोबरूच कंप्लीट कर कित्याक हो एक कनेक्टींग नल्ला आसा आनी मेजर काम करून सपोज एक थोडो भाग उरलो जाल्यार ताजो वायट परिणाम जावपाक शकता. नाजाल्यार ज्या हेतून आमी तो बांदला तो साध्य जावंक शकना. आजूच हांव आतां आमची कॅबिनेट चालू आसा आतां म्हणजे 12 सुमार तेन्ना मिनिस्टराक मेळून तोय बी स्ट्रेच ह्याच कामान घेवपाचो हांव प्रपोज करतलो आनी हो एक कंप्लीट जातलो. कित्याक हो इम्पॉर्टंट नल्ला आशिल्लो, लोकांच्या घरांनी उदक वतालें. हांगा जेन्ना हांव इलेक्शनाक पयलीं पसून आयिल्लो तेन्ना पसून ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली की हो बांदा म्हणून. म्हणून आमी खुबशीं कामां WRDनसून घाल्ली पूण तो हो मातसो डिले जालो कित्याक थोडी इम्पॉर्टंट कामां तेवटेनूय उरली. पूण आज बरें दिसता जेन्ना हो कंप्लीट जाता आनी ह्या सासमोळ्या भागा भितर होच न्ही तर पयर आमी आनी एक इनॉग्रेशन केलें अशें आनी 3 इनॉग्रेशन्स पेंडींग आसा. कनेक्टिविटी स्ट्रॉंग वॉटर ट्रेन कनेक्टिविटी आसप ही खूब इम्पॉर्टंट आसा. नाल्यार एकूच नल्ला केलो आनी ताका वाटूच ना तशें जावंक शकना. करता जाल्यार फूल वॉर्डाची जें उदक आसता ताका कनेक्टिविटी करून तें दर्यान वेवस्थीत पावता अशें आमची पळोवपाची आसा. आज हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा जे जे हांगा आसा. आमदार कृष्णा साळकार हांच्या सक्रीय पद्दतीची आनी बऱ्याच काळा सावन प्रलंबीत आशिल्ल्या नागरी प्रश्नाचेर उपाय काडपा खातीर केल्ल्या समर्पणाची थंयच्या रहिवाशांनी तोखणाय केली. हांव सगळ्यांक हांगा उपस्थित सगळे आमचे वॉर्ड 11 जे आनी जे आमचे वास्को MLA राजीव सर सो तांकां सगळ्यांक चड देव बरें कर म्हणटा. हें जें आमचें हांगासरलें काम जें आमी हातीन घेतलेलें हांव तांकां सदांच फाटल्यान लागतलो. हें काम करून म्हाका कशें तरी दिवपाक जाय म्हणून. कित्याक एवरी इयर आमकां त्रास जाताले हांगासरले रहिवासी कोण आहा तांकां त्रास जाताले आनी उदक भरतालें तांच्या घरान वयतालें. हेजें एकदां इनॉग्रेशन जाल्लें पूण काही कारणास्तव म्हाका खबर ना. हांवें सराक सुद्दां म्हणलेलें कित्याक लागून काम तें जावना. हें सुद्दां फातर सुद्दां लायलो तो नांवां बीन घालून पूण जावनासलें काम तें. सो हांव तेन्नाच्यान हांव जेन्ना कावन्सिलर जालो तेन्नाच्यान सराक सांगता हें कितें तरी करया आमी कितें करया म्हणून. आनी मागीर तेंच्यांनी फॉलोअप करून तें आतां स्टार्ट जाता. म्हणजे आयच्यान तें आतां फावंडेशन घातल्या फाल्यांच्यान स्टार्ट जातलें तें काम. सो हेंच काम अशें न्हू म्हाज्या वार्डान भरपूर कामां आनी हांवें पळयल्यार सरान आतां आमचे वयर मागवण सुद्दां कामां केल्या तेणी. म्हणजे तेज्या हितून म्हणजे तेजें आतां ही 5वें वर्स दिसता पूण इतलीं कामां जाल्या वास्को आमी पळयतात डेवलॉपमेंट. मेन म्हळ्यार रेल्वे ब्रीज एक इतलो पेंडींग इश्यू जाल्लो खरेंच आनी सगळे एप्रिशिएट करतात. आतां हेज्या फुडें खबर ना आनीय कामां आहा तेंची भरपूर आहा कामां पेंडींग उरल्या आनी ती आतां आमी ब्युटिफिकेशन ऑफ होम्स आनी ते स्वतंत्र पात आतां आमी हातीन घेतलेले आसा ते सुद्दां आमी पळयता. आतां हांव केन्नाय मॅडमीक सांगतालो ते डिवायडर रस्त्याचे डिवायडर एक झाड ना भितर कांय ना. डिवायडर म्हणून डिवायडर आहा नांवाक लोक केन्ना एंट्री जाता वास्को
थंय ते डिवायडर पळय जाल्यार म्हणजे एक वेगळेंच चित्र उबें रावतालें वास्को सिटी म्हणल्यार कितें ही काय म्हणून. सो ती एक इनिशिएटीव घेतलेली आसा सरांनी आनी तें जातलें. एटलिस्ट म्हाका दिसता आनी 5-6 म्हयन्यान तरी मातशें काम म्हाका दिसता जातलें तें आनी जावपाक जाय तें. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. WhatsApp करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.